सूर्यबाब आयज कित नवे हाडला? आज तुमकां लागून घेवन येयला जेंट्स कडा पळयात. हांव आमी कस्टमायज केला कस्टमराच्या डिमांडान, म्हणजे कस्टमरान आमकां ऑर्डर दिल्ली. ताका आमी जॅगवार घातला हांगा 3 कडेन. ताची फिनिशींग पळयात, परफेक्ट गोल्डाक कंपेर करता. ओके, सो हेजो कॉस्ट आहा समथींग 6850 आनी हितून आमचे कडेन वरायटी आसा ती तुमकां दाखयता हांव. हो पळय, हो कडा पळयात. हेजो एक्चुअल वेट काडपाक गेल्यार 181 ग्रॅम्स आसा. हेका आमी 1 ग्रॅमान कोटिंग केला. 1 ग्रॅम मीन्स तितून किती पर्संटेज आहा, सो तितल्या पर्संटेजा हिशोबान हेजो कॉस्ट जाता 5500. असो आमी कमीत कमी बजेटान, कोणाक बजेट कमी आसा सो आमी 1350 होय पळोवंक शकता. तशें तुमकां आमी आनी वरायटी दाखयता, हितून वरायटी भरपूर आसा. हो पळयात, जॅगवार 2050. हितून सायझी मेळटा तुमकां तशें जाय तशें. 2250 सायझी मेळटा. हेजो कडाची फिनिशींग पळयात. हो सुद्दां सॉलिड कडा आसा, सामको दाट वजनान. 2250 हेजी फिनिशींग पळयात. हॉलो कडा, हॉलो कडाचो रेट आहा 2250. मागीर हो पळय, हो स्पेशली केल्लो कस्टमराचो डिमांडाचेरूच. तुमकां समज ऑर्डर करपाच्या कडा, जेंट्स कडा, जाल्यार तुमी आमकां मेसेज करूं शकता. आनी आमचें स्टोरूय आसा मडगांव आनी पणजे. थँक्यू.